हे कितें जालां आसा, हे लायन जे गिरी फुटलेले पळय तेच अंडरग्रावंड लेबर हांगा घालताले. हांगाच्यान ते तेंचे आसा डक आनी थंय एक डक आसा. तर आयज तेंच्यांनी म्हाका दिसता सेकंड फेज ते करताले आशिल्ले तेन्ना केबलाच्यान तेंचे हे पिडब्ल्यूडीची लायन न्हय वॉटर रिसोर्स उपरांत जे प्लांटार वयता ते पोरवरी ट्रिटमेंट प्लांट आसा तो डब्ल्यू आर डीचो तांकां गेला ते. ते आमचे टीम हेजे पिडब्ल्यूडीची टीम आमी पिडब्ल्यूडीचे कॉन्ट्रॅक्टर येयल्ले आसा. आनी डब्ल्यू आर डीचे जी एक सावडेकाराक इन्फॉर्म केल्लो आसा, तेणें उदीक बंद केल्लें आसा. ते आतां उदीक करचें पडटा, जाल्यार मागीर ते ट्रिटमेंट प्लांटान उदीक कमी जातलें. आतां हे आतां उदक आहा पळय खंयच्या खंयच्या एरियेक इफेक्ट जाता? ना, हे एरियेक न्हू, हे तेंच्या प्लांटार, तेंच्या प्लांटार, तेंच्या डब्ल्यू आर डीच्या प्लांटार वयता. डब्ल्यू आर डीच्या प्लांटा वयल्यान ते मागीर पिडब्ल्यूडीक येता, मागीर पिडब्ल्यूडीक कमी पडटलें 2 दिसां, 1-2 दिसां उपरांत तांकां शॉर्टेज पडटली उदकाची. आतां सद्या पर्यंत कितकें उदक वेस्ट जाल्लें आसा? हें उदक अरावंड एक खूब एक अरावंड एक 20,000 लिटर बी गेला. गेला रॉ वॉटर, हे रॉ वॉटर. ते आतां प्रयत्न आमचो चालू आसा की हे बेगीन बेगीन करचे आनी पिडब्ल्यू डब्ल्यू आर डीचे जेईन कोऑर्डिनेशन केलां की मातशें तूं हे बेगीन करून दी म्हणून. हांव पिडब्ल्यूचो कॉन्ट्रॅक्टर प्लस डब्ल्यू आर डीचो ताणें रिक्वेस्ट केला की मातशें बेगीन जाता तितले बेगीन हेजो प्रयत्न करचो म्हणून करपाचो. आनी आमचे पिडब्ल्यूडीची टीम येयला आनी तेंची डब्ल्यू आर डीची टीम येता, ऑन the way आसा. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.